दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनातेकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनातेकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनातेकार आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मौत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो. आंकवार मोरयेतावन जल्मालो. पोन्स पिलाता खाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू जिवन जाता. मगदलेची मोरी समाधी भायर रावन रडटली. तिणें गुवोन पळयतना जेजू उबो रावलेलो तिका दिसलो, पूण तो जेजू म्हूण तिका कळीत नातलें. जेजून तिका म्हळें, स्त्रिये, तूं कित्याक रडटाय? तूं कोणाक सोदताय? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हळें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय दवरलाय म्हूण सांग आनी हांव ताका काडून व्हरतली. जेजून तिका म्हळें, मोरये. तिणें गुवोन ताका म्हळें, रब्बोनी. जेजून तिका म्हळें, म्हज्या भावा सरशी वोस आनी तांकां सांग, हांव म्हज्या बापाशी आनी तुमच्या बापाशी सोडून वेतां, म्हज्या देवाशी आनी तुमच्या देवाशी. मरण निमाणें उतार न्हय. रातच्या वेळार जेजू पवित्र आत्म्या वरवीं जागो जाता. जैताचो आयतार तो आपल्या कंतीन मोरी मगदेलनाक जेजूची वळख मेळना. सोम्याच्या तोंडांत तावन तिचें नांव आयकना फुडें तिचें थंय सगळें नवो जीव घेता. बोक्सण्याची गडी निमाण्या शुक्राराचें मरण. जिवंत सोम्याक पळयल्ल्या पैकी तीच पयली म्हूण सुवार्ता बरोवपी सांगतात. मोगाचें जैत परगटचे खातीर सोमी तिका धर्मदूता सरशीन धाडटा. जेजूचो बाप आतां आमचोय बाप आनी क्रिस्त आपल्या शिसांक म्हजे भाव म्हणटा. भाग्यवंत मोरी मगदेलना, आमकां बरवशान आनी मोगान बरोवंक सोम्या लागीं माग. हर एक स्त्रियेन जिवंत सोम्याक परगट करूंक आनी कुटुंबांत, समाजेंत, पोविसाबेंत आनी राष्ट्रांत जीवदातार्न जावंक तिका जाय आसली कृपा देवाचे माये सोवें मेळोवन मागोवन दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंतीकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार चडटा. आपल्या कश्टा मरणा उपरांत आपूण जिवंत आसा म्हूण जेजून धर्मदूतांक जिनसावार पुरावे दिवन दाखयले. 40 दीस तो तांकां दिश्टीक पडलो आनी देवाच्या राजा विशीं तो तांचे लागीं उलयलो. ते सांगाता आशिल्ले तेदवा ताणें तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो तुमचेर येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. तुमी जेरुजलेमांत आनी जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या शिमा पर्यंत म्हजे साक्षी जातल्यात. आनी ताणें हें सांगतच ते पळयत आसतनाच देवान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एका कुपान ताका तांच्या दोळ्या मुखलो लिपयलो. आनी धवी वस्त्रां न्हेसलेले दोग मनीस तांच्या बगलेक उबे जाले आनी तांणी म्हळें, तुमी जेजूक जसो सर्गार वेतना पळयलो तसोच तो परतो येतलो. पवित्र त्रित्वेच्या मोगांत मनशाचो आरंभ जाता. आमचें जिवीत बापाच्या घरा पाटिवेची चरित्रा. जेजू नव्या रचनेचें मस्तक, येदोळच बापा सवे जियेता. तो मेल्ल्या मदलो प्रथम जनीत. आमच्या मदल्या हर एकल्याक एक निवास तयार करूंक तो फुडें गेला आनी आमी आमच्या पयणाच्या वाटेर आसतना तो आमकां सांडिना. तो बरो गवळी आनी आमचो मलगडो भाव, देखून तो तारण मेळ्ळेल्या समेस्ता पासत विनंती करता. तो आमच्या कश्ट आकांताक आमच्या लागींच आसा म्हूण दाखोवच्याक सर्गार तो आपले 5 गाय बाळगून दवरता. तो वैभवान परत येतना संवसार ताच्या येण्याक तयार करचोच आमचें मिसांव. सासणाच्या बापा, तुजो दैवीक पूत आंकवार मरये उदेशी जल्मलो आनी आमचे परी ताणें कूड घेतली. ताच्या महिमेवंत घाया भितर आमचे घाय तो लिपयता. ताणें जोडलेल्या पुण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अंतरलेल्या समेस्तांक ताच्या शुद्धीकरणाच्या समयार तुजी काकुळत दाखय. मरतल्यांक आदार दी. आमच्या मरणाच्या वेळार आमचेर तुजी दिश्ट घाल आनी मोरये आमचे मायेच्या मांतांत आमकां आसरो दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। तिसरो मिस्तर, पवित्र आत्मो अंकार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता। धर्मदूत एकाच मनान मागणें करीत आसले. तांचे बराबर स्त्रियो, जेजूची आवय मोरी आनी ताचे भावी आसली. पेंतेकोस्ताचो दीस आयलो तेन्ना ती सोमेस्तां एकेच सुवातेर जमलेली आसली. अवचीत चडवाऱ्या सारको एक आवाज मळबार तावन आयलो आनी ती आसली त्या घरांत भरलो आनी उज्या सारक्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो वांटून तांचेर एक एकल्यांचेर बसल्यो. तीं सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागलीं. तांची काळजां अत्रेगान तशें तरतऱ्यान भरल्यान. आपल्या गुरूची शिकोवण तांकां आजून समजूंक ना. मोरयेक एकलेक मात्र तांकां मेळटलो त्या आदाराची खात्री आसा. तिचे कतकतीक मागणें बुजोनदाराक सकला हाडटा. जशें पवित्र आत्म्यान जेजूक जागयलोलो तशें आतां तो पवित्र सभेचेर देंवता. शीस आतां अनाथ न्हय. पवित्र आत्मो तांचे थंय सुस्कारून म्हणटा, अब्बा मोगाळ बापा. बाबेलांत एका काळार आसलेले परी भासाचो घुस्पट गोंदळ आतां ना, कित्याक पवित्र आत्मो कुटुंबाचो म्हणजे पवित्र सभेचो आत्मो जावन आसा. ह्या फुडें कसलीच भिरांत वा शेळेपण नासलेल्या शिसांक आतां पवित्र आत्मो पृथ्वीच्या सिमा पर्यंत देवाचें राज विस्तारूंक धाडटा. पवित्र आत्म्या जीवदातारा आमचे गवळी बाप 12 धर्मदूताचे उत्तराधिकारी, तुजे पदवेन ते याजकांचेर आनी दिवकानांचेर हात दवरून तांकां दिक्षा दितात. धर्मदूताचे राणयेचे मजतीन आमकां देवाच्या उतराचे आनी पवित्र संस्काराचे जायते भाग्यवंत सेवाक फावो कर. तुज्या मोगाच्या उज्यान जियोवंक आमकां गरज आसा ती कृपा दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. आनी मरयेन म्हळें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराची व्हडवीक गाता, म्हजो जीव देवा म्हज्या तारोका थंय संतोसता, कित्याक आपले चाकरणीचे ल्हानविकायेचेर ताणें दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडें सर्व संतती म्हाका सुभागी म्हणटल्यो. पातकाचें खत जायनाशें देवान राखलेल्या निस्कळंक आंकवारीक तिचें संवसारी जिवीत सोंपतस देवान सर्गींच्या वैभवांत व्हेली. हे वरवीं सोम्याचो सोमी आनी मरणाचेर जैत चल्ल्या तिच्या पुता सारकी तिणें जावंक जाय म्हूण ताची खुशी जाली. थोडीं मनशां कुडीचें लेखावरतें वैभवीकरण करतात, हेर थोडी तिचो तिरस्कार करतात. आपल्या पेल्याक खाण जेवण, न्हेसण वा गरजेचें वैद्यकीय सवलत आसूंक जाय म्हणलें तें तांच्या मतीक येना. आमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावंक जाय. मरी त्रित्वेचें निवास स्थान. सगळ्या काळजान आनी आत्म्यान तिणें जेजूच्या मिसावांत आपणाकच समर्पण दिली. देखून ती कुडीन आनी आत्म्यान जिवंत जेजूची सहकारिणी जावन आसा. हें फकत एक उतर न्हय, बगार एक गुंड मिस्तेर. जेजूचें पुनर्जिवंतपण जितलें सत की तितलेंच मनशा सैंबाच्या एका आवयचें काळीज आतां सर्गार आमचे खातीर उडी मारता म्हणलें सत. सोम्या जेजू, तुवें आंकवार मरये थावन तुजी कूड घेतली. आमच्या आमच्या बेसा प्रमाणें मरयेच्या निर्मळायेची देख घेवन आमच्यो कुडी मानान, उपकारी काळसान आनी शिस्तीन लेखोवंक आमकां शिकय. अशें आमच्यो कुडी अविनाशी व्हडवीक प्रतिबिंबीत करूंक पावो. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार वन पावय. पांचवो मिस्तेर, अंकार मरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. सर्गार एक विचित्र कुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या परजळान न्हेसलेली एक स्त्री, तिच्या पांयां तळा आसलो संद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकोट. ती भरलेली गर्भेस्तीन आनी प्रस्तुतपणाचे दुखीन ती बोब मारतली. आनी आकासार आनी एक विचित्र कुणा दिश्टी पडली. एक तांबड्या रंगाचो महास्वरूप, तो 7 तकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आनी ताचे हर एक तकलेर एक मुकूट आसलो. स्त्रियेक एक भुरगो जल्मना फुडें ताका ग्रासूंक तो सोरोप तिचे मुखार उबो रावलो. तिणें एका भुरग्याक जल्म दिलो. तो लोंकडाचे बेतकटेन सगळ्या परजांचेर राज चलोवचो आसलो. तेन्ना सर्गार एक व्हड ताळो आयकूंक मेळ्ळो, तारान आनी पदवी आनी आमच्या देवाचे राज आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार आतां स्थापीत जाला. त्रियेक देव मोरयेक सर्ग संवसाराची राणी म्हूण मुकुटदारीन करता. हें आमकां लागू जायनासलेलें फकत एक बिरूद न्हय. आपले बळवंत विनवणे वरवीं ती क्रिस्ताचे इतिहासाच्या दनयाचे पदवेंत भागीदार जाता. फटींचो, द्वेशांचो, वेगळासरांचो, अन्यायाचो आनी निराशेचो धनी जावन आसल्या सैताना विरोध झुजतले पवित्र सभेक ती आदार दिता. पुनर्जिवंत सोम्याचो सुर्यो न्हेसलेली ती आमच्या काळार जैताची खुणा. हें तिणें गोवळ्या भुरग्यांक फातिमांत उगडापें केलें. लोंगटाचे आपले गुपीत बेतकटेन तिचो पूत इतिहास चलयता. मोरये देवाचे उपादेश पाळटात आनी जेजून दिल्ले साक्षीक विश्वासी रावतात तांचेर देंवचार आपलें झूज फुडें व्हरीत आसा म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. स्त्रिये नवे येवे गुप्ती वा परगटी दग्ध सोंशिल्ल्या क्रिस्तांवांक गटाय दी, कित्याक आपल्या जिविताची पर्वा करिनासतना मरोंक पर्यंत ती तयार आसली आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवंक तीरमणान रावली. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसात्म्याक सडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतेचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकोत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकोत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकोत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकोत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनाती कर। पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनाती कर। देव कृपेचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोव नितळी माये, आमा पासत विनाती कर। खत नातल्ले माये, आमा पासत विनाती कर। आपुट्ट माये, आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर। जाणवयेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमीत पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर। दाड्याच्या बुरजा, आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर। फांत्या पराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे बलायके, आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समेस्त भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैमाचे खतावीण गरबी सांबावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां ये सोम्या। देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, काकुळत आमची कर। तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणां आनी जिवंतपणा वरवीं सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला। भाग्यवंत आंकवार मरियेचे भोवपवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातांव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। हे मरिये जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय। मोरये क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू परी कुडीन आनी मोतीन आनी देवभिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी। मोरये नजरेताचे कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ। मोरये आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शेगुणांनी नेटय आनी माया मोगाचीं कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये देवाच्या पुताचे माये एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्गीं बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. भोव भाग्यवंत मोरये क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार खलतेपणी सरपडटा. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बऱ्यापणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेता. मनशा कुळाची चरित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजां वरवीं राष्ट्रांनी लोक जायत्या कश्टां नश्टांक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचें तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकान बेंभिरांतीन जियोवचे परी केलां. कोटेपण संवसारांत सोडून येवचें, कुटुंबां विबाड जावची आनी लग्नाचो बेस विबाडचो आमी पळोवन आसा. असल्या निर्भागी मनशाकुळाक आनी अख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीन काळजाक आमी भेटयता. काकुळतीचे माये मागोन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कृपा. कृपा एका खिणा भितर मनशाचें काळीज बदलूंक तांची, कृपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर. परजांनी आशेवचें तें समाधान झूज म्हणच्या संवसाराक दी. समाधान सतातय, नितीतय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगातय. तांचे नासाची हत्यारां पाटीं काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीन काळजाक समर्पिता. तिच्या सुरविल्ल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टांच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कथावीन काळजाक सगळो संवसार आनी अख्खे पवित्र सभा समर्पण दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करता. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजाक आनी धार्मिकांक तांणी भावार्थांत आनी तांच्या बेसांत तिरासान सांबाळ्न हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावळीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकोवण्याच्या वाटेन सलाशें कर. दी तूं समाधान, सुखी झगड्यां आनी नासमजणी निमती कातोलीक पवित्र सभेंतान विंगड सरिल्ल्या भावार्थ्यांक सडकन तुजें भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच खऱ्या गोवळ्याकाल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा सडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेंत समाधान आनी भद्रती येवच्या खातीर तुज्या कथावीन काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दिता. अशें सर्व परजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानेन जियों. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांत शांती रास करूंक प्रत्येक थरान मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी मागया. मरिये मायेची आनी सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर पडोवन दीत आनी तांच्या कुटुंबांत सूख संतोष समाधान रास करून दी. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. हे भाग्यवंता जुसे, देव मायेच्या पती, सर्गींच्या सोबीत फुला, पदवेदार शेरोती, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे, क्रिस्ताक पोसक्या बापा, रक्तान ताच्या सोडयल्या, जातूं बापय भोगता, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका. ये भाग्यवंता जुजे, देव कुटुंबाच्या धन्या, विसनार देणी बेसावा, वांटून धाडतो आमकां, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका, जुजे बापा पावतो म्हाका. मोगाळ पुता सोवे, आंकवार मोरी, आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी.